नमस्कार, म्हाजें नांव संकेत कवटणकर, हांव दुल्लकाप कापोडा हांगसर रावतां, गाडेवाड्यार ते सायडी पडटा हो आमचो एरिया. फाटले कांय दीस जाले की हांगसर आमचे थंय घरा सायडीनूच म्हाज्या इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. इल्लिगल म्हणजे थंय एक शेड बांदता ते अशें म्हणून तेंच्यांनी परमिशन घेतल्या, बट ती शेड जाल्यार थंय फावंडेशन कित्याक घातलां, फावंडेशन घातल्या, चिरे आसा थंय, कन्स्ट्रक्शन चालू आसा थंय अक्षरशा. आनी जेन्ना हांव वासूस करपाक गेलो तेन्ना आमकां कळ्ळें की म्हाजी नगरसेवक जो आसा तेजो हात आसा हितूंत भितर. मागीर आमी मुन्सिपाल्टीक कंप्लेन दिली, मुन्सिपाल्टींतल्यान परत तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन बी केलें, तें काम बंद उडयलें तेंच्यांनी, पूण तरी तो बळजबरीन आनी फोर्सफुली फावरार काम करून घेता. आजुनूय कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. सकाळी फुडें बसून आमी पुलिसां कंप्लेन म्हळ्यार फोन केलो की बाबा थंय अशें अशें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. सो ते येयले आनी तेंच्यांनी कितें सांगलें म्हणून आमकां खबर ना, पूण तें काम परत चालूच आसा. आनी थंय भायर सरकून ती माती शेतान हाडून उडयल्ली आसा, अक्षरशा शेत पाड घातलेलें आसा, थंय बरें शेत पाड घातलेलें आसा. सो हांव मागतां की आमचे जे मुन्सिपाल्टीचे जे वरिश्ठ अधिकारी आसा तेंच्यांनी हेचेर कितें तरी एक्शन घेवचें आनी ती शेड मोडून उडोवची. कारण ते शेड खंय ते फॅक्टरी बांदपाक हें करता, तेणें एक्चुली परमिशन घेतलां टॅम्पररी शेड म्हणून. टॅम्पररी शेड जाल्यार तो फावंडेशन कित्याक घालता, तो मनीस फावंडेशन कित्याक घालता तितू भितर. आनी थंय अक्षरशा फोणकुलां मारून दवरलेली आसा. पावसान थंय फाटलीं तेंपां मुशी पडोन मेल्ली आसा, लोकांक नुकसाण अशे तरेन जाता. थंय शेतकार आपलें पोट भरता शेत रोवन, थंय ते शेतां सान नासाडी करून उडयल्या. एक रोड सो अप्रोच केला तेका आनी रोड आजून कंप्लीट जावना तेंचो. तेय बी ते मुन्सिपाल्टीन पोवचें की बाबा तें लिगली आसा. हांव हे आवाज उठयता कित्याक की आमची घरा सायडीन अशें इल्लिगल चालू आसा. फाल्यां सकाळी फुडें सपोज आपूण हांवेंच त्या मनशा घरा सायडी वचोन तसलें काम केल्लें जाल्यार ताका बरें दिसता आशिल्लें. सो म्हाजी मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हेजेर एक्शन घेवची. आनी जेन्ना हांव थंय कन्स्ट्रक्शन सायटीर गेलो थंय तो कन्स्ट्रक्शना हें आशिल्लो सुपरवायजर काय कोण तो, ताका हांवें विचारलें बाबा हें कितें चालू आसा. तो ताणें डायरेक्ट सांगलें तूं वस आनी ते कावन्सिलरा एक्स कावन्सिलरा विचार, आनंद प्रभुदेसाय म्हणून तेजें नांव, वसोन ताका विचार म्हणपाक लागलो. बरें, म्हाका मागीर तेज नंतर कळ्ळें की आनंद कावन्सिलरान हें केलो म्हणून. मागीर हांवें ते जाग्या ओनर कोण तो पळोवपाक गेलो. मागीर म्हाका कळ्ळें तो ओनर कोण तो, त्या ओनरा कडेन गेलो हांव. सर म्हणलें तुमी तुमच्या जाग्यान अशें अशें चल्लां, तुमकां खबर आसा कितें तरी. तो ओनरान डायरेक्ट हात वयर काडलें आनी सांगलें आपल्या बाबा हेजे बद्दल कांयच खबर ना. आमी त्या ओनरा इतलेंच सांगलें की बाबा हे फॅक्टरी सपोज येता न्ही जाल्यार आमचो सरळ अपोज आसा, कित्याक गांवांत शेत पाड घालून अशे तरेन फॅक्टरी करप हें खरेंच इल्लिगल काम. हांव मागतां मुन्सिपाल्टी कडेन की मुन्सिपाल्टीन हेजेर कडक कारवाय करून त्या मनशांक कितें तें दोडो शिकोवचो बाबा, फाल्यां काय फुडें अशी इल्लिगलिटी परत जावं जायना. सबस्क्राइब नाव एंड प्रेस द बेल आयकन, नेवर मिस एन अपडेट.